केश हाय तुमी सजमतां सगळीं देवा कृपेन बरी हाय मग आमी हाय बरी येवकार तुमकां मुगे चॅनला एट प्लेटफुल ग्रेस तर आयज करून चिंतिलां सांसवां गोंट्याची ओके तें दाखयता आतां गोंठां हांवें सोलिलें सोलून तांकां मीठ लायलां ओके आनी आतां तांकां हांव गोड लायतां ही मातशें तोंचर आसलोलीं बट तितून घालता तशी ती मागीर बॉयल जाताय ओके गायज हें आतां गोड हें हांव मातशें स्क्रेपराचें आतां स्क्रेप कोत्ता गायज हें आतां ताका बरें गोड लायलां आतां तें हांव धांपून दवरतां ओके आनी मसालो काडपाक वयता सद्या हो एक नाल्ल घेता सद्या हो होण कांतिता आनी तेजे उपरांत मसालो काडटा तो मेळटा तुमकां ओके हांव तुमकां हो मसालो दाखयता हेचो हल्दी घायला जिरें घायला एक्चुली जिरें घायनाय बट हांव घालता कित्याक जिरोणी बरें म्हणून तें हेचो ह्यो मिरसांग्यो आनी गार्लीक देखून थोडी जाण घायनाय बट हांव घालता गार्लीक ओके आनी इल्लीशी कोथमीर काडल्या टेस्टा लागून ओके आतां हांव ग्रायंड करून घालता हो मसालो ओके आतां हें तेल तापोवन दवरलां ओके तेल तापलां सो हितून घालया आतां पयलो पियाव हण्णाक ओके असो पियाव घायलो हण्ण आतां हण्ण मातशें भाजया हण्ण बरें भाजया करीपत्ता आहा जाल्यार करीपत्ताकूय घालय मोको आहा हितून हांव घालता करीपत्ता हण्णातू घायल्या हण्ण बरें भाजली गायज हण्ण भाजलो ना अजून पूण हांव एक विसरलें मास्टर सीड घालपा स्टार्टींग तेलां हेचें आतां घालता ओके तुमी स्टार्टींग पयलीं तेल तापलें म्हणटरी घालाय आं बरें क्रॅकल जायन दी तें हण्णातूय गायज हें आतां हण्ण भाजूं येयलां ओके मागीर घालपाचो मसालो जो ग्रायंड केलो तो ओके इवन सांसवां दुकान आतां बरी क्रॅकल जालें ती गायज हें हण्ण भाजलां आतां हांव मसालो घालता ओके हो ग्रायंड केलो तो मसालो इल्लें उदक पास कर हितून आनी तेंवूय घाल ओके गायज हे मसाले आतां बरो हलको येयी मीठ घालाया हांव मीठ घालता मीठ घालपाक विसरनाका हरकत येवपा येयला तेका ओके गायज सोय आतां हरकत येयला हेका ओके चड मार आनी आतां तीं गोंटे गोड लायन दवरलो न्हू तीं घालपाचीं चोयी ओके चोय हांव घालपा लागलोलें ही सगळीं घालपा तितून तें निमाण वता तें गोड लायलो न्हू गोठांकू तें गोडा मेल जायन देखून हितून सकयल उरता चोय आयदण तें मेल सुद्दां घालपा तितून लास्टा ही हांव घालता दाखयता आतां कितू हें सगळें गोडाचें ओके तें मेल्ट जालें तें सगळें तितून घालता हें सगळें आतां हांव हितून घालता ओके आनी चड मार आनी बरी स्लो उज्याचेर दवरपाची आनी बरी ती शिजदी ओके हॅलो गायज आतां चोवपा शकता तुमी हेंचें मुगेलें सांसवां जायन रेडी जालें ओके सो हे भाशेन तुमच्यान करूं जाता ओके मातशें पातळ आहा तें तेका लागून दाट जावपा लागून आनी मातशें दवरता तेका शिजोवन ओके हेचें मातशें पातळ आहा मागीर न्हिवता तें म्हणल्यार आनी दाट जाता तें ना न्हू बट मातशें दवरता शिजपाक ओके सो एक प्लेट हें काडला टेस्ट करून दाखयता तुमकां केस लागता आनी कितें तें गायज टेस्ट करुया
बॉड्ड वाला हायलाय इतू टेस्टी जालें सारकें गायज तुमी कोराय ओके हांव जाणा जाय जाणा हें करपा बट कोण खंय ती हे भाशेन करून हाय इट्स टेस्टी तर मेळचें तुमकां मुगे दुसरी रेसिपीन मुगे चॅनल सब्सक्राइब करपा विसर नाकाय एट प्लेटफुल ग्रेस ओके बाय बाय गॉड ब्लेस यू ऑल। आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ, है। दबा दिया, आगे बोलो।